पळयलां की सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हणून खंय तरी डिक्लेअर जावपा आसलेलें हॉस्पिटल, पूण ते अजून खंय तरी तेजी फॅसिलिटीज हांगा हॉस्पिटला पर्यंत पावनात. सो आतां सद्याक जे कम्युनिटी हेल्थ सेंटर म्हणून आसात तेजेर कितें कितें फॅसिलिटी आसा आनी कितें गरजे आसा हांगा? सध्या आमची रुटीन जनरल ओपीडी चलता, 24/7 आसता कॅज्युअलिटी सर्विसीस आणि हे, पण कन्सल्टंट सर्विसीस अजून सुरू झाले ना. आमचे फक्त गायनेकोलॉजिस्ट येता जो वन्स अ वीक आमचे कडेन ओपीडी चालू असता आनी सायकॅट्रिस्ट येता ट्वायस अ मंथ. बाकीचे कन्सल्टंट्स अजून आमकां अपॉइंट जाले नात. आनी प्लस आमच्या MTSची मातशी कमतरता आसा, तेंचे ती गरजेचे पोस्ट आसा ते मातशे बेगीतल्या बेगीन भरल्यार चड बरें जातलें. आनी स्टाफ नर्सीस थोडे ते मातशे कमी पडटात आमच्या वॉर्डान आनी कॅज्युअलिटी सर्विसीसान. आतां आमी पळयलां की हॉस्पिटलाक जे व्हडल्यो बाकीचे फॅसिलिटी येवपा आसलेल्यो दुयेंतांक लागून त्यो सगळ्यो येयल्या ना. कन्सल्टंट सर्वीस अजून सुरू जाली ना. त्यो तुमकां दिसता की जावपा जाय गरज पडटा? गरज आसा आनी आमच्या लोकांक तेचो बेनिफीट न्ही सगळ्यांचो. आनी नाल्यार अशें तुमचे फुड्यान पेशंट येयले जाल्यार तुमी खंय रिफर करता? आमकां रिफर करचें पडटा न्ही हॉस्पिसियो, सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल मडगांव. सो हे फॅसिलिटीज येयल्या खंय तरी बऱ्या पडटा. बऱ्या पडटलें.